Tersus has a plan to make Goa net zero over 2024. We solarize, hybridize. But wait, we need your help. Join the revolution. Give a missed call on 8286938286. 7 मेक निवडणूक, आमचे दोनूय उमेदवार उत्तरेक श्रीपाद भाऊ नायक आनी दक्षिणेक पल्लवी श्रीनिवास धेंपो यांचे उमेदवारी अर्ज आमी 16 तारखेर भरले आनी दोनूय उमेदवारांचो पयलो प्रचाराचो टप्पो पूर्ण जावन दुसरो प्रचाराचो टप्पो ऑलमोस्ट अर्दो जाल्लो आसा. सगळ्या मतदारसंघा भितर तांचो सेकंड प्रवास जो आसा हो चालू आसा. वेगवेगळ्या भागा भितर आमचे संघटनेच्या माध्यमांतल्यान बूथ बैठक, बाकीचे शक्ती केंद्र बैठकां आनी पन्ना प्रमुख संमेलनां ही ऑलमोस्ट आज पर्यंत सबंद गोंयची पूर्ण जातली. आनी त्यामुळे आतां येणाऱ्या दिसांनी विविध जाग्या भितर बारीक बारीक कॉर्नर मिटिंग्स आमचे केंद्रांतले कांय नेते गोंयांत येवपाचे आसात. एक सद्या अमितभाई शहाजी होम मिनिस्टर ते 24 तारीख गोंयांत येतले, आमचे विनोद तावडेजी हे 25 तारखेर गोंयांत येतले आनी त्यामुळे केंद्रांतल्यानूय नेते येवपाक लागिल्ले आसा. आनी ताका लागून प्रचाराची एक बरी बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स सबंद गोंयभर आमकां मेळत आसा.